आज आमकां खूप असो बरो दीस आसा। आमच्या आज भारताचो चंद्रयान 3 जो लॉन्च जाला, सक्सेसफुली लॉन्च जाला, तो आज फायनली लँड जाता। ही आमकां सगळ्यांत मोठी अभिमानाची गोष्ट आसा। हो जो चंद्रयान 3 जर फायनली लँड जालो जाल्यार आमच्या युवा पिढीक खूप महत्वाची गोष्ट आसा, जेणे करून आमी आमच्या फ्युचरान जे कितले रिसर्च जावंक ना आसा ते आमी फुडें घडोवन हाडटली। भारताची महत्वाकांक्षी चंद्रयान 3 मोहीम अंतिम टप्प्यात आहे। आज संध्याकाळी 6:04 भारताचं स्पेसक्राफ्ट चांद्रभूमीला स्पर्श करेल। भारत चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवावर लँड करणारा जगातील पहिला देश ठरू शकतो। आम्हा भारतीयांसाठी आज हा ऐतिहासिक क्षण आहे। इस्रोचे हे सगळे आमचे शास्त्रज्ञ आसा तांकां सगळ्यांक खूप खूप शुभेच्छा दिता, कित्याक तेंच्यांनी ही खरीच एक बरी मोहीम राबयल्ली आसा आणि ही जी मोहीम लॉन्च केल्या ती सक्सेसफुली लॉन्च जाल्ली आसा आणि आता शेवटच्या टप्प्यार पावली आसा लँड जावपा खातीर। ती सक्सेसफुली लँड जावची अशें हांव देवा कडेन मागता। आणि जर ही खरीच मोहीम आमच्या सगळ्या इस्रोच्या शास्त्रज्ञांक बरो आत्मविश्वास आहा की आमची ही मोहीम लँड जातली म्हणून, आणि जाल्यार आमच्या टॅक्नॉलॉजीनय खूप डेव्हलपमेंट जातली आणि आमच्या भारताच्या युवकांक तशेंच नागरिकांक खूप फायदो जातलो।